वेलसाव हांगसर NDZ बीच रिजॉर्टा लागीं रस्तो जाता तो जावचो न्हय अशी थळाव्या लोकांनी मागणी केल्या. हो रस्तो बेकायदेशीर पद्दतीन जाता अशे थळावे लोक सांगतात. हो गांव नुस्तेकारांचो, देखून हांगासर रस्तो जाय जाल्यार तांच्या नुस्तेमारीच्या धंद्यार परिणाम जातलो. दर्या लागच्या रेवेचे ल्हान दोंगर नश्ट जातले आनी हाका लागून पर्यावरणाक मार बसतलो असो हुस्को थळाव्यांनी उक्तायला. हो रस्तो बेकायदेशीर आसा आनी हाचेर कारवाय करची अशी मागणी थळावे आनी माजी सरपंच हेन्ड्रीक डिमेलोन केल्या. हिंगा आम्ही सगळे नुस्तेकार एकठांय जाले आनी ही जावन आसा फिशींग विलेज. आनी फिशींग विलेज तेच भाशेन हिंगा सगळे सँड ड्यून्स आसाय आनी वो आतां इलिगल रोड करूंक मुखार चल्ला. आयज हे बीच फ्रंट रिसॉर्ट लायक हायकोर्टान ऑर्डर हायकोर्टा तेज फेवरान जालोली केस. ते फकत हायकोर्टान परमिशन दिलां टेम्पररी शॅक बांदपाक. हो रस्तो करपाक ताका परमिशन दिल ना. आयज दुसऱ्या गे भाटां एनक्रोच करून हो रस्तो करता. This is not a good sign for CRZ to encourage them, and we request on behalf of everyone to please put a full stop to this road and help us that the fishing community continue their lovely activity what they are doing, and those lovely sand dunes and a lot of beautiful environment should not be destroyed.